संतोषानुला सांग दिनवांगयना तुझे सशीन पावल्या अर्गा पाटो कायल्या बली बेटों समल्या पत्का वळकाता सौम्या परता काकुल तामचे प्राता अर्गा पाटयता आधार ललेता शांती तुझी मागता शांती तुझी मागता संतोषानुल्लासान दीता गयना तुझे सशीन पावल्या अर्गा पाटो कायल्या बली बेटों समल्या तुझे भिन सोमिया रीते हैं चीने कुर्पे देने ना आम कावूने लबुई सर्गीचीने लबुई सर्गीचीने संतोषान लसान नीतांगयाना तुझे सशी पावल्या अर्गा पाटो कायल्या बली पेटो संल्या बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा सोमो आणि पवित्रत्म सो एकवट तुमचे सोवे असो तुमच्या सोवे असो. मुगाचेनो आज पस्कांच्या दुसऱ्या आयतारा आम्ही देवी काकुळचो सो दीस चलयता. आयची देवस्तुती जेजूचे काकुळ तो बघूंक आमकां उलो दिता. जेजून आपल्या कस्त मरणा आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं आमकां आमच्या पातकाच्या गुलामपणांतल्यान सोडयलां. अशें देवान आमचेर काकूळ दाखोवन आमकां बक्षिलां. सुमेचे काकूळ तिचेर पत येवन देवस्तुतेन पुनर्जिवंत जेजून आपल्या धर्मताक नवो अनुभव दिवन धैर्यान बरोवलें नियाळटना आमी पुनर्जिवन क्रिस्तक मेळोन देवी काकूळ तापणावन जेजू थंय संतोश पावन ताचे काकुळचेसो अनुभव जोडया. सर पिडेस्तंप सत मागोवंक ह्या येवकरिस्ताच्या मेजा भोंवती आमी हजर जाल्या. आमची पिडा सो एक वट समस्त म्हूण लेखच्या की पिडा गूण करचो वर्त वैज ह्या सक्रमेंतांत आमकां भेटता म्हूण आमी बरोवच्या. शिशांनी जशें जेजू लागीं मागिल्ले भशेन आमचें मागणें जावं दी जेजू आमकां मागोवंक शिकय. ताच्या लागीं एक जावच्याक बावार्थान आनी भक्तीन हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमी फुडें सरया. पुनर्जिवन क्रिस्ताती मोगाच्या भावान आनी भयणीन तुमकां समेस्तांक आमच्या ह्या दैवी काकुळतेच्या रितीर मंदिराक बरो आनी मोठो येवकाराव मागता. देवाची कृपा देवाचो मोग देवाची काकुळत अनुभव करूंक तुमी पयसावन हांगासर तुमी आयल्यात. पास्काच्या सातोळ्यांत आमी आसा तिजोडो संभ्रम आस आमी चलयता. पयलो सावन आसा जेजू ख्रिस्त पुना जिवन जाला तसो संतोस आमी आचरण करनासा. दुसरे सुवातेर दैवी काकुळतेचें फेस्त आमी आचरण करता आनी तिजोडो संतोष जावन आसा आचरण जावन आसा. तुमी अरे एका शुक्रारा हांगासर येवन देवाची कृपा तुमी जोडटात. देवात जावचें बरेंपण तुमी अनुभव करतात. तुमच्या कश्टांत दुखांत सुखांत तो देव तुमच्या संगता आसा म्हणजे बुजोवन तुमी जोडून घेतात. आज मिसाचें बलिदान आमी आचरण करतासतना
धनिया देवाक काकूळ त्याच्या बापाक आम्ही अर्घां दिव्या. त्याच्या पुता जिजूक आमची सोडवण करूंक आमचे वयर काकूळ तो दाखोवंक ताणे धाडले आणि आमकां त्यास जिजून तो काकूळ आमकां दिल्या. आम्ही सर पातकी जावन आसा परत्यान ह्या पोटी आमची पातकां वळखून घेवया. देवाची आणि पेल्याची बोक्सांनी आम्ही जोडया. हांव पातकी सरपदार देवा आणि तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुण हांव सार सांगता. मना चिंतन तोंडा सारून सगळ्या देव दूतान भक्ता म्हज्या खातीर सरपुदा देव आमचे काकूत करू आणि आमची पातकां भोगसून आमकां सस्नाच्या जिवेता पावो. आमेन. शांति ताचा इष्टा सोसाए सर्वस्पोरा देवा सर्किंचाराया सर्पद्वेदा देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दीन वास्ता तुझा तोर वैभवा पास आमी तुका वाकंता सोम्याचे सुक्रिस्ता बापाचा एकला स्पूत सोम्या देवा देवाचे शेळये तो संसाराचे पाप काढता आमची काकृतक तू बापाच्या उजव्या घोसला आमचे मागणे मानून घे कित्या कोवितज्ञा सांगा ती देवा बापाचे माहिमे जिसु क्रिस्त एकलोस्तो पवीर एकलोस्तो ईश्वर एकलोस्तो परमेश्वर. प्रार्थुयां. प्रत्येकजण आम्ही मागया आमच्या आमच्या घरासच्या पिढेस्त आमच्या भाव भयणी पसोत हंगसर कोण आयल्या तांचे पसोत तांची पिडा स्वीकार करन तांच्या पिडेंत तांच्या कश्टांत देव तांच्या संगता आसा म्हणले ती बुजोवन भोगोवंक. महिमेवंत आनी मोगाळ बापा पुन्हा जिवन जावन जेजून संसाराचे जैत वेले आणि आमकां तुजी भुरगीं करून त्या आपल्या जैतान वांटो दिलो. ह्या देण्या खातीर संतोश बरे काळजान आमी तुका दिन वाचता. जिकलेलें जैत आमचे जिनेन तीर जावच्या आनी पातां काडून आमकां दिल्ली शांती आमच्या काळजांनी आमी सांबाळच्या. तुज्या आज्ञाच्या मार्गार आमकां चलोन व्हर म्हूण मागता.
आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवय तो खरो देव तुझे सवय पोय तत्म्याच्या एक पोनान ती येता आणि राजवड सलयता ससनाच्या ससना आमेन. धर्मदूतांच्या कृत्या वसाव भावार्थ्यांचो तो मेळ एक काळचो असो आणि एक मनाचो जाल्लो. तांचे मध्ये कोणूच खंयची एक वस आपणाची म्हूण लेखिनातलो, कित्याक सर वस्तू ती एकामेका वांटून घेताली. धर्मदूत व्हड सामर्थ्यान जेजू ख्रिस्ताच्या जिवंतपणाक साक्ष दिवन आसले आनी लोक तांकां वर्त्या मानान लेखतालो. तांचे मदे गरजेवंत म्हणलो कोणी नातलो. भुईंबाट आनी घरदार आसलेली आपणाचे पुरो विकून मेळलेलो दुडू हाण धर्मदूताच्या पांया सरशी दवरतली आनी धर्मदूत हरेकल्याक ताचे ताचे गरजे देखीत ते वांटतले. देवाचे उतार हे सर्वीस पुराक दिन वासूयां कित्याक तो बरो ताची विश्वासी दया ससनाक बळता. सर्वीस पुराक दिन वासूयां कित्याक तो बरो ताची विश्वासी दया ससनाक बळता. इस्रायलाची भुरगी सर्वीस पुराक वाकण म्हणो तासो विश्वासी मोग ससनाक पळता. आरोणाचे घराणे म्हणो तासो विश्वासी मोग ससनाक पळता. सर्वीस पुराची भक्त करतली म्हणो तासो विश्वासी मोग ससनाक पळता. सर्वेस पोरक तीन वासूया की त्याग तो बोरो ताची विश्वासी दया सस्ताक बळता. हाँ पड़ाशी मका भळान लोटलो पुन सर्वेस पोरान मका आधार दिलो. सर्वेस पोर मुझे भळ तानेंस मका सुटका दिल्या देखून ताचे कीर्तन हांव गाता. आयका भक्तांच्या थंमंत जाता ते संतोषाचे आणि सैताचे उल्लास उत्कार. सर्वेस्पराच्या उजव्या हातान विचित्रा केल्या. सर्वेस्परा तीन वासूया की राखो बरो ताची विश्वासी दया ससनाक पळता. बांधप्यानी नका म्हणून उडयलो फातर झालो बांधपासो मुल्या फातर. आपले सर्वेस्पराचे काम हे पळून आम्ही थटक जाता. दिसो आयसो सर्वेस्परान केलो संतोष उल्लास आम्ही पाव्या. सर्वेस्पराक तीन वासूया कित्याक तो बरो ताची विश्वासी दया ससनाक बळता. सर्वेस्पराक तीन वासूया कित्याक तो बरो ताची विश्वासी दया ससनाक बळता. सांजुवांच्या पहिल्या पत्रांतले वसाप. भावा भयणीनो, जिजूक एक क्रिस्त म्हणून वळखाता तो हरेकलो देवाचो भुरगो. जो कोण बापायचो मोग करता तो भुरग्यांचोय मोग करता. देवाचो मोग करताना आनी ताचे उपादेश पाळताना आम्ही ताच्या भुरग्यांचोय मोग करता म्हूण रुजवाद दिता. देवाचो मोग करचो म्हळ्यार ताचे उपादेश पाळचे. ताचे उपादेश तितले कठीण न्हय, कित्याक
देवाचे भुरगे सकट संसाराचेर जैत व्हरतात. संसाराचेर जैत म्हळ्यार आमचो बावार्थ. जेजू देवाचो पूत म्हण सत मानता तो शिवाय हेर कोण संसाराचेर जैत व्हरूंक शकात. हो तो उदका आनी रक्ता उदेशी आयलोलो क्रिस्त जेजू क्रिस्त. उदका उदेशी मात्र न्ही बगार उदका आनी रक्ता उदेशी आयलोलो. देवाचे उतार हे उपकार. हालेलुया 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 हालेलुया. सोमी म्हणालो तोमासा तुवें म्हाका पळयलोय देखून तूं सत मानताय. पळयनासतना सत मानतली कितली भागी. आलेलुया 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 आलेलुया. सर्वेस्प तुमचे सोवे आसो तुमच्याय सवे आसो. जुवा परमाने जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. जेजू जीवन सल्ल्या त्यास आयतारा संजेर जुदेवांच्या भियान सिस दारा दापून भितर एकठांय जावन आसले. तवळ जेजू तांचे मोदेगात येवन रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो. इतले म्हणून ताणे तांकां आपले हात आनी आपले कडवळ दाखयले. सोम्याक देखतस शिस संतोशान भरले. परत्या जेजून तांकां म्हळे शांती तुमकां. जशें बापान म्हाका धाडला तशें हांव तुमकां धाडटा. अशें म्हणून ताणें तांचे स्वास सोडलो आनी म्हळे घेया पवित्र आत्म्याक. कोणाची पातकां तुमी बक्षितात ती बक्षातली. जांची पातकां तुमी बक्षिनांत ती बक्षिशी नांत. 12 जाणांतलो एकलो जवळ म्हणटात तो तोमास. जेजू आयिल्ल्या वेळार तांचे संगता नातुल्लो. आमी सोम्याक पळयलो म्हणून हेरान शिसांनी ताका सांगले. पूण तोमासान तांकां जाप दिली. ताच्या हातांचेर आसलेले किड्यांचे गुर्त हांवें देखल्या शिवाय आनी त्या किड्यांच्या जाग्यार म्हजें बोट आनी ताच्या कडवळांत म्हजो हात हांवें घाल्ल्या शिवाय हांव सतमनसो ना. 8 दीस उतारले. शिस परत्यान घरा भितर आसले. तोमासी तांचे संगता आसलो. दारां धांपून आसलीं तरी जेजू येवन तांचे मोदेगात रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो. उपरांत तोमासाक ताणें सांगलें तुजें बोट आंगा हाड आनी म्हजे हात पळय. तुजो हात मुखार हाडन म्हज्या कडवळांत घाल. बेश्वासी जायनाका बगा सतमंत. तवळ तोमासान म्हळें म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा. जेजून ताका म्हळें तुवें म्हाका पळयलोय देखून तूं सतमंताय न्ही. पळयनासतना सतमंता ते कितले भागी. जेजून केल्ली ती आनी शिसांनी देखली असर या आनीकी जायती आसात ती ह्या पुस्तकांत बरोवनांत. पूण हांगा बरयल्ल्या असर्यांचो शेवट हो जेजू ख्रिस्त देवाचो पूत म्हण तुमी सतमंत जय. अशें सतमंतन ताच्या नांवान तुमी सस्नीक जिवीत जोडी जाय. देवाचे उतारे वाकणी तुका ख्रिस्त. पुन्हा जेजू जीवन ख्रिस्ताचे मोगाच्या भावान आनी भयणीनो सोमिया जेजू ख्रिस्ताचे शांती समाधान हांव तुमकां मागतां. आज आमच्या जिवनांत गरजेचें जावन आसचें समाधान, शांती समाधान. कसली आस्त बोदक दुडू ग्रेस्तकाय पदवी
आणि तशेंच डिग्री आमकां आसल्यारय समाधान ना जाल्यार सकड व्यर्थ जावन आसा. दाना पैकी व्हडलें दान जावन आसा समाधान, आणि ह्या समाधानाचो व्हडलो दाता जावन आसा तस देव. आणि हे समाधान आम्ही सोडूंक कितें करूं जाय म्हणून जेजून आमकां सांगला. जेजू पुन्हा जिवन जाल्ल्या वेळार ताणें शिसांक दिश्टी पडल्या वेळार तांकां ताणें गूड मॉर्नींग गूड इवनींग म्हणून हाय म्हणून ना, पूण शांती तुमकां मळ्ळें, समाधान तुमकां मळ्ळें. पाचे बेने म्हणटा आमी, आमी फ्रांसिस्कान भाऊ आनी भयणी सगळ्या संवसाराकय मेळ्ळ्यार आमचें पयलें ग्रिटींग जावन आसा, शुभायश जावन आसा. पाचे एत पाचे बेने पाक्स एत बोनम लॅटिनांत पीस अँड गुडनेस. आणि हे पाचे बेने वा पीस वा इरेने ग्रीक भाषेंत आमी म्हणटांव शांती समाधान, कोंकणीन कन्नडान म्हणटांव वा आमी शालोम म्हणटांव. हें पुरो आमकां समाधान जायचें जाल्यार आज गरजेचें जावन आसा. आमच्या थंय आसली ती दया माया, आमच्या थंय आसली ती काकुळट, आमच्या थंय आसले आसता थंय जाल्ले एकामेका बक्षोनसो स्पिरीत आनी तसो खरो भावार्थ. आमच्या थंय भावार्थ आसल्यार आमी कितेंय करूंक साध्य. आमच्या थंय काकुळट बक्षांनी आसल्यार आमकां खंडीत जावन आमी आशिल्लें समाधान आमी जोडूंक साध्य. थोड्या वर्सां आदीं रोमांतल्या फामाद एका म्युजियमांत जुआन पावल दुसऱ्याच्यो तीन फोटो तस्विऱ्यो संवसाराच्या तीन फामाद व्यक्ती संगता काडुल्ल्यो तीन प्रदर्शनाक दवरल्यो. पयली जावन आसले मायकल गॉर्बाचो, मिकेले गॉर्बाचो, तो रशियाच्या कम्युनिस्टाच्या अवनती खातीर कारण जाल्लो व्हरतो राजकीय फुडारी जावन आसलो, ताची फोटो जुआन पावल दुसऱ्या बापसाहेबा संगता काडिल्ली. आनी दुसरी फोटो आनी एक फामाद फोटो दुबळ्या धाकट्यांची सांतीन आवय म्हण नांवडलेली मदर तेरेजा संगता काडिल्ली फोटो. आनी तिसरी एकादा 980 आनी 1 मेहमत आली अक्का जुआन पावलो दुसऱ्याक गुळो मारून वॅटिकनांत जुशी मारींक प्रयत्न केल्ल्या ताच्या संगता काडिल्ले फोटो. आणि ह्या तीन फोटो पैकी सकळांक मोगाची जाल्ली वा सकळांनी एक लायक केल्ली फोटो जावन आसली ती जुआन पावल दुसऱ्याची आली अक्का हांगता काडिल्ली. कित्याक ह्या वरत्या क्रिमिनलान वरत्या एकामेकाच्या सोरान मुनियेत खुनीघरान जुआन पावल दुसऱ्याचे जीव काडूंक प्रयत्न केल्लो, गुळे ताणें मारले आणि पूण तो वांचून उरल्लो. आणि वस्तू पाप साहेब थोड्या दिसा उपरांत रोमांत लक्षिल्लें आसता रेमेबिया म्हळ्यार जेल आसा वाटिकना लगींत, थंयसर वचून ताका पटलून दवरून ताका बुगसून तूं म्हजो भाऊ म्हण ताची वर्ती देवाची काकुळट ताचे थंय ताणी दाखयल्ली. आनी अमेरिकेच्या टायम्स मॅगझिनान सांगलें की पाप साहेब 100 सडीत राष्ट्रांक ताणें भेट केल्ली आमच्या भारत देशाक दोन फुडें आयिल्लो तो. आनी 25 सडीत तो पाप साहेब जावन आसुल्लो जाल्यार ताची वर्ती करणी जावन आसली हेरांक ताणें काकुळट दाखयल्ली. मोगाच्या भावान आनी भयणीन आमी पासकांचो दुसरो आयतार दैवी काकुळटचें फेस्त आमी करता. आनी हें दैवी काकुळटचें फेस्त सुरू केल्ल्यानस पाप साहेब जुआंव दुसऱ्यान 2020 एप्रिलाच्या 30 सिस्टर फावस्तीना कार्लवल्स्का पोलंडाची ती जावन सिस्टर जावन आसली तिका सांतीन म्हूण पासारल्या वेळार 1937 सिस्टर फावस्तीनाक जेजू मस्त जिवन जेजू मस्तपटी तिका दिश्टीक पडलो आनी जिवंत जेजून तिका वळखन दिली. आनी तीस हांगासर आमी पळयता दैवी काकुळटची सोबीत इमाज त्या दैवीक तेंचं रूपणें तिका दिश्टी पडलें. आनी जेजून सांगलें जेजूच्या त्या पवित्र काळजांतावन वळचीं तीं तांबडी किर्णां आनी तीं धवी किर्णां, तांबडी किर्णां तेस रक्ताचे पवित्र रक्ताचे आनी धवी वा निळशी देवन आसा ती उदकाची किर्णां पवित्र उदकाची. आनी ह्या जेजूच्या पवित्र रक्ता मोरीपात उदका मोरीपात ताणें मनशा कुळ्याचे पाताक ताणें धुवन काडला. आनी सिस्टर राणी मरिया मुखांत पवी सभे कळीत करचे म्हूण तिका एक आज्ञा दिल्ली जेजून.
पस्कांच्या दुसऱ्या आयतारा मागे हे फेस्त पस्कांच्या दुसऱ्या आयतार दैवी काकुळीचे हे फेस्त जावन आचरण करचे म्हणून आणि जुआन पावल दुसऱ्यान हे फेस्त पवी सभे आख्या पवी सभेक दैवी काकुळीचे फेस्त म्हणून आचरण करून करू म्हणून घोषित केला. मगाच्या भावान आणि बहिणीनो आम्ही दैवी काकुळीचा अनुभव जोडून आम्ही आसाव हंगासर आम्ही आयल्या तस दैवी काकुळीचो अनुभव ताची गुंडाय ताची रुंदाय आम्ही अनुभव जोडूंक देवाच्या मोगाचो अनुभव जोडूंक आम्ही हंगासर आयल्या. आज आमकां गरजेचें जावन आसा दया माया जावं पुरो आमी रेतिरे वचून पुरो नोवेना वचून पुरो हात उबारून दिंबेर पडून मागणे करन हालेलुया प्रेज द लॉर्ड म्हणून पुरो खंडीत जावन ते गरजेचें जावन आसा. पूण मोगाच्या सगळ्याच्या की मोगाचें पयलेचें गर पयलें जावन आसा आमचें थंय आसा जें एक दया माया दाखोवचें एक कलतें काळीज हेरां खातीर आमचो मोग दाखोवचें हें काळीज आसा जय. आमी कन्नडा भाशेन म्हणटा दये धर्मदा मूला एक धर्माचें एक उगाम जावन आसा एका धर्माचें उगाम जावन आसा तेच एक दया माया आमी हेरांक दाखोवची ती काकुळट. तसो जेजू म्हणटा म्हाका तुमची होम बलिदानां नाका तुमकां म्हाका तुमचे सॅक्रिफीस नाका म्हाका तुमची मिसां नाकात नोवेनां नाकात रेतिर नाकात म्हाका गरजेचें जावन आसा एक मोया मोवाळ्याचें एक खलतें काळीज एक मोवाळ्याचें एक खलतें काळीज एक मोवाळ्याचें एक खलतें काळीज म्हाका रोसून दी देवा म्हणलें मागणें आमचें जाय जय. तस मातेच्या वांजेलान अध्याय पांच आवस साडेसाणी आठ लुकाच्या वांजेलान अध्याय स आवास तीन आणि तीन तीस आणि सोंत आम्ही वाचतांव आणि तेच म्हणटा आमकां कशें जेजू बरो जावन आसलो गे तशें तुमी बरो जाय जाय कशें देव आमचो दयाळ जावन आसा गे तशें तुमी दयाळाचे जाय जाय आणि आज आम्ही मोगाच्यान देवा बरे आम्ही जावंक आसा. प्रख्यात तत्वशास्त्रज्ञ आणि विकासवादी चार्ल्स डार्वीन म्हणटा की द मॅन इज द मेजर ऑफ एवरीथींग तशेंच प्रोटोगोरस म्हळ्यार तत्वशास्त्री म्हणटा विकासवादांत वा इवोल्युशन थियरींत मनशा ते मनशा ते आखेरचें जावन आसा. पूण आमकां जेजू म्हणटा आमकां ते देशादी म्हळ्यार जेजू इतिहासाक म्हणटा आमी जेजू बरी जावंक आसा. वी आर नॉट फिनिश्ड क्रिश्चन बट वी आर बिकमींग क्रिश्चन आमी क्रिस्तांव वय बाप्तिजमा मुखांत्र पूण मोरता वरेक आमी क्रिस्तांव जावंक आसा मेटा मेटा आणि क्रिस्तांव जायचे जाल्यार ते पहिले एक साधन जावन आसा आमी काकुळटेची मोवाळ्याची आमी मनशां जावन आसात. टू एर इज ह्युमन टू फॉर गीव इज डिवायन म्हणटा पोप अलेक्झांडर सूख करची पातळ करचे आमचे मनशां सैम जावन आसा पूण हेरांक थंय काकुळट दाखोवचे हेरांक भोगसोने दाखोवचे तो वर्तो गूण आमचो जाय जाय कित्याक तो जावन आसा दैवीक गूण. मुगाच्या भावान आनी भयणीन देवान जेजूक ह्या संवसारांत दडलो उद्देश जावन आसुल्लो देवाचें राज स्थापीत करचें आनी देवाचें राज म्हळ्यार खंयसर बॉक्सांनी खंयसर काकुळट खंयसर मोग खंयसर दया आसा गी थंयसर आसा सर्गींचें राज. सदां तुमी पयलें सर्गींचें राज मागीर तुमकां सक्कड मेळटलें तस जेजून आनी तेंच सर्गींचें राज जेजून स्थापीत केलां आपणाच्या पवित्र कश्टां मरणां आनी पुना जिवांत मरेपात ताणें कुसांतान व्हडलें तेंच रगात ताच्या मुखांत देवाचें काकुळट कितलीं म्हूण आमकां दाखयल्या. सांबणाचेर म्हणटा की कुर्सांताचे दोनी हात विस्तारून देजू आमचो इतलो मोग करता की सर मनशाकुळाच्या पातका खातीर कालच्या आयच्या आनी येवच्या मनशाकाच्या पातका खातीर ताचें रगत ताणें वरयलां आनी हें जावं आसा ही जावं आसा व्हडली काकुळट मोगाच्या भावान आनी भयणीनो आमचो देव काकुळटचो देव जावन आसा. आमची पातकां ती तांबड रक्ता बरें तांबडी आसल्यार तो पयस काण उडयता आणि आमकां ताच्या मोगान भरता आमकां ताच्या बॉक्सांनी भोगता भरता. मोगाच्या भावनान भयणीनो देव एका पातक्याचें मोरान आशेना बघा एक पातकी आपणाचे पाताक रोडून जेजू सरशीं देवा सरशीं पाटी येजे म्हूण आशे म्हणटा एजेकेल प्रवादी अध्याय तीस आनी चार वळ स. तशेंच जे तसो सांव पावल एफेस घरान बरयल्या पात्रांत अध्याय दोन वाक्य चारांत म्हणटा की आमचो देव सोसनिकायचो देव जावन आसा
आणि तो काकुळटीचो तो ग्रेस्त जावन आसा. आणि पाप साहेब फ्रांसीस म्हणता की एखादा देव तो काकुळटीन ग्रेस्त आसा जाल्यार एखादा ताच्या काकुळटीन आमची खंयचीं पदकां केल्लीं बॉक्सान आमकां लाबता जाल्यार आमी कोण आमची काकूळ तो पाटी दवरूंक. हू आर वी नॉट टू फॉरगीव अदर्स, हू आर वी नॉट टू शो अवर मर्सी टू अदर्स म्हण तसो आमकां पाप साहेब आमकां विचारता. कशें जेजू देव आमचो काकूळ तसो बाप जावन आसा की तशें जेजूय काकूळ तसो बाप जावन आसा. केन्ना ते लोकांचो जमो जेजूक आयकूंक जेजू तान बरें जावंक ते जेजूक मुखार हरी हरीन आयिल्ल्या वेळार लोकांक तांकां पळोवन जेजू तांकां पळोवन भिरमो दिसले. दे आर ए फ्लॉक विदाउट द शेपर्ड, शीप विदाउट द शेपर्ड. ते शेळी जावन आसात गोवळी नातल्या शेळ्यां बरी ते जावन आसात म्हण तांकां भिरमो तो दिसली. वय मोगाच्या भावनो आनी भयणीन जेजून आमकां सांगलां तुमचे थंय मोवाळ्याचे काळीज तुमचे थंय आसा जय. आनी जेजून ताची मोवाळाय ताची ते मोवाळ्याचें काळीज ताचे बॉक्सांनी बॉक्सांनी इसारल्यांक ताणें दिल्लें. मेल्ल्यांक सयत ताणें जीव ताणें जिवंत उठयलें. नायन दिसाच्या विधवेच्या पुताक तो मेल्ल्या वेळार तिचेर दया दक्षिण दाखोवन ताका जिवंत उठयलें. धा जाणां कोटकारांक ताणें भर बरें केलें. कुड्ड्यांक तोंड्यांक मोन्यांक थकणांक तो बरो करनस गेलो. तोच जाकेवस व्हडलो पातकी जावन आसलो आनी ताका म्हळें जाकेवस तुज्या घरा सलवासांव आयलां तुजी पातकां बोक्षाल्यांत म्हूण ताची बॉक्सांनी बॉक्सालें मोगाच्यान इतलो व्हडलो काकूळ तसो मोग काकूळ तूं आमच्या जेजूची जावन आसा. तें जाल्यार तसो जेजू म्हणटा तुमची काकूळ तूं तुमच्या देवा बरी जायज. कशें देव संपूर्ण गे काकुळटीन मोगान संपूर्ण तशें तुमी संपूर्ण जाया. एक आमच्या थंय आसा जे काकुळटू आनी एक आमच्या थंय आसा जे मोगाचें नांव बाबार्थ. जेजू क्रिस्त जिवान जाता आसतना कोणेंच पळोवंक ना, खाली रितो तो फोंड मात्र आसलो. तें जाल्ल्यांनी मस्तोन्यान सांगलें जेजू जिवान सावं ना म्हण, सिसांनी ताचे कूड सोरून व्हेल्या म्हण, अशें नाना घडपा नाना खान्यो केल्यो. जाल्यार जेजू जिवान सालां म्हूण खरोच ताणें कोणाक दिश्टेक पडलो गे तांच्या मुखांतर ताणें भावार्थ ताणें दृढ केलो. ह्या दिसांनी आमी आयकतां पयलें तो दिश्टेक पडलो मोरी मागदलेनाक, मागीर तो दिश्टी पडलो एम्मोसाचेर वाटेर आसच्या त्या सिसांक, मागीर तो दिश्टी पडलो आपोस्तलांक आयसो वांजेल म्हणटा सिसांक तो दिश्टी पडलो. ते बियान आसले भितर ते बियान ते आसले ते तांकां जिवशी मारतात म्हूण. आनी तेन्ना जेजू दिश्टीक पडून तांकां म्हणलो शांती तुमकां, भिये नाकात शांती तुमकां, म्हजी शांती हांव तुमकां दितां, ही शांती तुमकां संवसार दिवंक शकना. संवसारांतल्यो खंयच्यो वस्त तुमकां दिवंक शकना, तुमचे भाऊ भयणी तुमचे तुमचेच म्हळ्यार कोणी दिवंक शकना. पूण पुना जिवान जेजू क्रिस्त आमकां दिवंक सांगता. पूण मोगाचें न्हू आज गरजेचें जावन आसा आमच्या थंय भावार्थ. साम तोमास तो नासुल्लो आनी तो पात्योंक ना, सिसांनी सांगलें सकड्यांनी सांगलें ताका जेजू जिवान जाला. पूण तो म्हणालो हांव कंडीस जावन पात्य ना, म्हज्या बोटां ताच्या त्या खिळ्यांच्या गायांत घाल्ल्या शिवाय, म्हजे हात ताच्या कडवळांत घाल्ल्या शिवाय हांव पात्य ना. तो पयलें दुबावलो पूण ताचो दुबाव जावंक पावलो एक मूळ. पूण ताच्या मुखांतर तो पात्येलो. प्रख्यात तत्वशास्त्रज्ञ रेने डेकार्ट म्हणटा की कोजितो एर्गो सुम लॅटीन भाशेन, आय थिंक देर फॉर आय एग्जिस्ट, आय डावट देर फॉर आय एग्जिस्ट. हांवें दुबाव जे जाल्यार हांवें चिंता जे जाल्यार हांव पयलें जिवंत आसा जाय. आनी हें सत्य ताका रुजू जाता की हांव दुबावता म्हळ्यार हांव आसा म्हण अर्थ. हांव आसल्या वरवीं हांव दुबावतां, हांव आसल्या वरवीं हांव चिंता. आनी तो पाती येता आनी ताच्या तो जियेता म्हळ्यार सताक तो पावता. आनी सांग तोमास तोय दुबावता पूण तो आय थिंक म्हणना, हांव चिंता म्हणना, पूण हांव पाती येता तें जाल्ल्यान हांव जियेतां. आय बिलीव सो दॅट आय एग्जिस्ट. आमी ताका क्रेदो उत्त इंतलेगा म्हणटा. आय बिलीव सो दॅट आय थिंक अँड आय एग्जिस्ट. मोगाचे न्हू आज आमी खरेपणी पातयेता जेजू जिवान जाला आनी ताणें हाडल्या त्या संतोशांत आमी आसा. पासकांचे फेस्त एक व्हरतें फेस्त एका दिसान तें आचरण करूंक जायना. तें जाल्यार आमी सात दीस हें फेस्त आमी आचरण करता. ह्या सात दीस आमी हॅप्पी इस्टर म्हूण वीश करयात, बरें फास्कांचें फेस्त म्हणून वीश करया. कित्याक येदें व्हडलें फेस्त सांग इरोनियस म्हणटलो गे अन्य धर्माच्या लोकांक उद्देश तुमचें फेस्तां सकट वट्टू गेल्यार
आमचे फास्कांचे फेस्त जायना. कित्याक आमचे फेस्त आमच्या बावर्थाचे व्हडले फेस्त आणि सगळ्या संसाराचे व्हडले फेस्त. मेल्लो एकलो मात्र परतान जिवंत जाला आणि आमकाय मरतल्यांक तस जिवंतपण आसा म्हणून ताणें बसयला. तस जेजून सांगले त्या मरियेक, तुवें म्हाका पळयलें देखून तूं फाती येताय. आपोस्तलान सांगले तुम्ही म्हाका पळयलें देखून तुमी फाती येतात, पूण कोणें पळोवंक ना गी खंडी जावन ते ससांजिवी जोडटले. तर मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, दाना पैकी वर्तें दान समाधान आमकां तस जेजून हाडलां तें समाधान. हें समाधान आमी आमचे संगता कर दवरचें मात्र न्ही, आमी तें हेरांक दिवंक आसा. आमी हेरांचे मांसां खावचें न्ही, हेरांक जीव काडचो न्ही. तो प्रख्यात तत्वशास्त्रांनी थॉमस हॉब्स म्हणटा की होमो ओमनी लुपूस. आज एक मनीस अनेक मनशाचे मांसां खावंक पळयता, आनी एका मनशाक एक बल्पो जाला, आनी एका मनशाचो जीव काडूंक पळयता. मोसर हगे आसा, एकलो वयर येतना ताचें नांव पाड काडूंक पळयता, आड पांय दिवंक पळयता. मोगाचें हें आसल्यार आमकांय समाधान ना, हेरांकय समाधान ना. जेजू क्रिस्तान हाडल्या समाधानांत आमी जियेव्या. आमी चिंतून पळया आमी कोण जावन आसा. आमी पुन्हा जिवन क्रिस्ताची पाटलावदारी जावन आसा. आलेल्यो जावन आसा आमचें गीत, देवा खरसूंचें जावन आसा आमचें गीत. आनी देवाक खऱ्यापणी आमी हरसचे जाल्यार आमच्या काळजांत समाधान आसा जाय. आमच्या काळजांत समाधान ना जाल्यार आमी देवाक हरसल्यार आमी हिपोक्रेट्स, आमी फुटकिरे जावन आसा. तें जाल्यार मोगाचें न्हू, जेजून आमकां हरियाकल्यां की विचून काडला. प्रख्यात आचे भशे फुलटन शी म्हणटलो की वी आर चोजन पीपल बट वी आर बिकम टुडे फ्रोजन पीपल. देवान आमी विसलेली परजा जावन आसा, पूण थोडे फुडें आमी फ्रोजन म्हळ्यार कोत्ता तुमी फ्रिजांत दवरल्यार आयसा बरें आमी जावन आसा, तितलें कोल्ड आमी जावन आसा. पूण जेजू क्रिस्तान हाडलेलो तो पासकासो संतोश, तें समाधान आमच्या काळजांत आसा जाल्यार आमची आज काळजां खतखतन देवाच्या मोगान ती पेटय जाय. आनी हेरांचो सगळ्यांचो मोग करूंक आज मुखार वचो जाय. सांव पावलो आमकां म्हणटा मोगाच्यान कोलोसिकाऱ्यान बरयल्ल्या पत्रां अध्य 3:12-17 म्हणटा, मोगाच्यान तुमचे ते दयाळाय काकुळट बॉक्सान किदाळाय आसा जाय. दयाळ्याचे काकुळटाचे बॉक्साचे ती वस्त्रां, ती वस्तुरां तुमी घालया आनी एकामेकाक काकुळटेन पळोवंक सदांच तुमी मुखार वचया. आयच्या पयल्या वचपांत आमी आयकलें धर्मदूताच्या कर्तव्यां बरयल्लें अध्याय 4:30-32. जेजू क्रिस्त जिवन जाल्ले खबर आयकल्ल्यांस लोकांचो जमो चड आनी चड जालो. जेजूचो पाटला करूंक लागलो. पेंतेकोस्ता दिसांत सरी सुमार कितलो लोक आसुल्लो? 3,000 लोक आसुल्लो. ताच्या मागीर 5,000 बाबाटी आयकल्ले पातयल्ले ते 5,000 आसले. म्हळ्यार थोडे लोक मात्र न्ही, पूण 8,000 चड लोक तेंचो जमो जाल्लो. आनी तो धैरान तो क्रिस्तांव जाल्लो, जेजू क्रिस्ताचे पाटलावदार जावन आसले. आनी ही सुरविली पवी सभा, सुरविली पवी सभा तांचे आसले पुरो तांणी इकलें. पुरा तांची प्रायवेट प्रॉपर्टी कशें आसा की खासगी ते एक जमीन पुराय विकून तांणी दुर्बळ्यांक दान धर्म केले. आनी एका मनाचे एका काळजाचे जावन एकरिस्ता मुखांत उडो मोर्चा मुखांत तांचो कातोलीक क्रिस्तांव बाबार्थ तांणी परगट केलो. क्रिस्तांव जायचे जाल्यार तांची बरें आस्तबदी विकचें म्हणलें कंडिशन नातुल्लें, पूण बऱ्या मनान आपणाक तें समाधान मेळचें, संतोश मेळचें. आमी जेजू क्रिस्ताचे पाटलावदार म्हणलें दाखयच्या खातीर सकाळ इकून तांणी सगळ्यांक तांणी कुमो केले. आनी तांच्या मदें गरजेवन म्हणलो कोणूच नातुल्लो. मोगाच्यान हें जावन आसा वर्ते अजाप. जेजून 5 उडे आनी 2 मासले कांगोन 5,000 लोकां वाटले, पूण हे अजाप केल्ले लोकांनी तांचे ते आसले सक्कट ताणें वांटून मुखार दवरले. जेजून बेसांव घाले आनी ते अजाप जाले. आमच्या घरा, आमच्या शेजारा, आमच्या फिरगजांनी तुमी हांगाच्या दैवी काकुळटी बेताना तुमचे मोरे बरें मोन तुमी दाखयल्यात. तुमी देवाक दिल्यात, देव कांडी तुमकां पाटी करचो ना. देव तुमकां दाना पैकी व्हडलें दान दितलो आनी तेंच समाधान. तर मोगाचें दैवी काकुळटीचें फेस्त आमी आचरण करता आसतना आमची काळजां मना समज सक्कट आमी देवाक आमी समर्पीत करया. तस सोमासान म्हणल्या बरी मुज्या देवा मुज्या सर्वा. आमी कांयच न्ही प्रकार आमी केवल पातकी जावन आसा. पाप साहेब फ्रांसीस म्हणटा की हें सिजन जावन आसा बॉक्सनाचें सिजन. दीस इज द सिजन ऑफ मर्सी एन्ड फॉरगिवनेस. आमी बॉक्सनाच्या ह्या काळार आमी आसतना हर एका दिसा बॉक्सांचे वारें आमी सेवन तस जेजू क्रिस्ताचे बॉक्सांनी आमी हेरांक दिव्या. कित्याक जेजून सांगला एकादळ्या तुमी तुमची पातकां बोक्षिल्यार मात्र
देव तुमची पातकां भोगशितलो. कोणाची पातकां तुमी भोगशिनांत ह्या जगांक सांगला तेदा तांची ती पातकां भोगसाची नांत. आमची पातकां भोगसाची जाल्यार एक जाय जे आमचे ते प्रायश्चीत, दुसरें जाय जे आमचे ते काकुळत, आनी तिसरें जाय जे मोगाचे न्हू तेंचो भावार्थ. काकुळत भावार्थ भोगसाने आमच्या ते आसल्यार द एंड इज समाधान. दीज आर द मिन्स अँड द एंड इज द समाधान. इफ द मिन्स आर गूड then the end is good. ekadal amche sadana boksane kakultu daya dakshin bavartu boro aslyar kandizan devanche ee naam anty te javnasa samadhan murimai amche sangata asoni ami yatre javun boroshete yatre jan poin kastana amni tiso sangat bhogya amche boksane kakul tarang divya. Amen. ओबेरावन आमचो भगवत परगटो सारया सतमंता देवाक सर्पदा बापा सर्गानी प्रतिमेच्या रसनारा तजा एकल्या स्फुता तजा एकल्या स्फुता आमच्या समयान सोपय तत्मारे गर्भ समालो आमका मनचा जन्मलो पोस फलदका तने कसे तका कुसासलो तो मेलो मेलो आणि तो गणे की बिलो तो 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 मेलो आणि तो गणे कतली पोय सबे मुक्तासो एकतार पातकांचे मुक्ताने पुढे चेंजन पोन सतनचे जीवेस. आमेन. मोगाच्या भावान बहिणीनो तशेंच भुरग्यांनो आज आमी जेजूक आमच्या कुडीच्या दोळ्यांनी पळोवंक ना तरी भावार्थाच्या दोळ्यांनी पळोवंक आनी मेळोवंक शकता. त्या अनुभोगान आमी वाडून आनी हेरांकी तो अनुभोग काकूळ जसो भावार्थ असो दिवंक जाय जाल्यार कृपा बापा लागीं आतां आमी मागया. दयाळा बापा पवी सभा चलोवन व्हरच्या पापा साहेबाक बिस्प याजक आनी धर्मिकांक तुज्या आशिर्वादांनी भर. पदका द्वारी गायिल्ल्या ह्या संवसाराक भोगसाणेचें आनी दयाळपणाचें गुर्त जावंक तुज्या कृपेन भर म्हूण मागता हांव. बापा आमचें मागणें आय. बापा आमचें मागणें आय. पुनर्जीवन क्रिस्ताची शांती आनी मोगाची लक्षणां आमच्या देशाच्या आनी समाजाच्या अधिकाऱ्यांत रुता जावं. संविधानाच्या तत्वांक रक्षण दिवचो. नवो सरकार मुखल्या चुनावांत आमकां फावो जावो म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आय. सा अन्न प्रायरींत वस्ते रसच्या आनी मिसां वावर करच्या सर कापुचीन याजकां पासत आमी मागता हांव. रेतिरेद्वारी तशेंच माध्यमा द्वारी देवाचें उतर परगटून सांगतास कावन्सलींग कर रात आनी दीस वावरच्या सर प्रादींचेर तुजी दाराळ बेसां मंगल. तांकां कुडीची आनी आत्म्याची भलायकी दिवन राख आनी सांबाळ म्हूण मागता हांव. बापा आमचें मागणें आयक. मोगळा बापा तुजें उतर आयकूंक आनी जिवितांत बरेंपण जोडूंक ह्या वेदी भोंवती एकठांय जाल्ल्या तुज्या भुरग्यांची दया कर. विविध पिडेन कंती दुखीन मानसीक तशेंच आत्मीक रितीन गायिल्ल्या उतार प्रायर कश्टतल्यांक तुज्या पांयां तळी समर्पित हांव. ह्या तुज्या भुरग्यांची दया कर आनी सर बऱ्यापणान भर म्हूण मागता हांव. बापा आमचें मागणें आयक. टी व्ही माध्यमां इतर संगतींक लागून कुटुंबां एकवट भंगून गेलां. ताचे समय कुटुंबाचें मागणें उणें जालां. बापा आमच्या कुटुंबांनी एकवट दी. कुटुंबांनी शांती समाधानाचें हातर कर. नाजरेताच्या कुटुंबा सारकीं आमची कुटुंबां कर. ह्या एकरिस्ताच्या मेजा भोंवती हजर जाल्ल्या भावा भयणींची कुटुंबां आशीर्वादीत कर म्हूण तुजे लागीं परतून मागता हांव. बापा आमचें मागणें आयक. आमच्या वैयक्तीक गरजा पासून आमी मागया. परतून आमी उडास्तर करया. मागया पिडेस्तां पासत प्रायवंतां खातीर तशेंच कोण गरजेवंतां पासत आनी आमच्या खासगी गरजा पासत मौनपणे मागया. सर्गींच्या बापा आमी उसारली आनी उसारी नासलीं सोर प्रार्थना तूं मानून घे. तुजी खुशी वयी जाल्यार खऱ्या भावार्थान आमी उसारल्यान ती आमकां फावो कर. आमच्या मोगांत आनी एकवटांत वाडूंक एकामेका दयाळ्या एकनवळ्याचें काळजान आमकां रोसून दे. तुजे दाखयले दयाळ्या आनी काकूळ तूं बॉक्सांनी हेरांत थंय वांटून घेवन जाय. बरें मौन आमकां तूं फावो कर. दुबळ्या धाकट्यां ते एका मौनाची एका काळजाची जावन आमचे ते आसले वांटून घेवन एकामेका सादा समाधान दिवची हातेर आमकां कर.
हे प्रार्थना मी करता तुझ्या पुता जेजूचे नावी आमेन. देने उंड्या वाईनाचे पेटयता बापा तुका जीने किरकोळ हे आमचे ओपून देता आज तुका देने उंड्या वाईनाचे पेटयता बापा तुका किरकोळ हे आमचे ओपून दिता आज तुका सर्वेस पोरा सृष्टी रस्तारा भेटयता आमकां तुका सर्वेस पोरा तेन्या तारा दयेन ओपून गे आमकां सर्वेस पोरा सृष्टी रस्तारा भेटयता आमकां तुका सर्वेस पोरा तेन्या तारा ओपून ओपून गे आमकां पेटयता बापा तुका जीने किरकोळ हे आमचे ओपून दिता आज तुका मुझ्या भाव भयणीनो मुझ्यान तुमचें बलिदान सोरपोत दादेव बापा मानतत असलें जावं दी म्हण मागात तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्या भोवीत सभेच्या आदवाक सर्वेस्पर मानून घेवं देवा आमच्या सर्गेच्या बापा पुना जिवान जेजूचें जैत संभ्रमून तुजी भुरगीं हें बलिदान तुका भेटयता तुज्या पदवेनी आमचें कालतीं देनी बदल आनी तांच्या रुपान जेजूचे मैमेवन गाय वळखून आमचो भावात देख तीर कर आनी ताच्या कडवळांतल्या तुज्या जिवेताचें उदक आमकां पियोंक दिव तुजी शांती आमच्या काळजांनी वाडय क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवे आमेन सर्वेस्प तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमचे काळजां उबारुया आमेन सर्वेस परत उबारता सर्वेस पर आमच्या देवा दीन वासूया करूं पाओ सर्वेस परा पवित्र बापा सर्पोद्वेदारानी सस्नाच्या देवा सरकाळी आम्ही तुका वाकन फावो ओ कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो पण दी करू या उत्तम काळा तुझ्या महिमेची किर्ती आनी वाकणी वरत्या दाबाजान आमी करची कित्या जेजू जालो आमची पासकाची बली सस्नाच्या जिवेता जल्मलली उजवाडाची भुरगीं ताणें आमकां केली आनी बावार्थ्या उगडली दारां सर्गीची आमा पातक्यां ताच्या मोरणान मोरणांतली सडवण फावो जाता आनी ताच्या पुना जिवनपोना सगळ्या नव्या जिवेतांनी समाधान उपसाता देखून पासकाच्या संतोषाच्या नादार उल्लासता सगळो संसार आनी सर्गींचे सरदळबार निरंतर गायता तुजे मुखार पोवी पोवी दळबारांत
सो सर्वे स्पोतो सर्गानी संसार पल्या तुझा सर्वेश्वराचे नावे येता ताका जय ओम सगी तुका जय ओम सगी तुका जय बापा करोस तुम पवित्र तुम सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रात्म्या दडून येंदेनी पवित्र कर म्हणून आम्ही मागतांव जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कश्ट मरण सोसूं वेच्या आदीं ताणें वुंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या आसिसांक दिलो हांणी म्हळें हो तुम्ही सुमेस घेयात आनी कयात ही म्हजी कूड तुमचे पसोस समर्पणची तेच परें जवान जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन बसलो ती आपल्या सिसांग दिले आनी म्हळें तुम्ही सुमेस घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताचे काल्स नोव्या आनी सस्ने करारचें रगत पातकांचें बॉक्सांनी मेळच्याक तुमचें पसोत आनी समेस्त मनशां पसोत तें वारोवतलें हे म्हज्या उडासा करात बावर्त सगळ परगटूया सुन्या जेसू तुझे मर आमे समरमता तुझे पोना जीवन पो बापा जेजूच्या मरणासो आनी पुन्हा जिवंतपणासो आमी भक्तीपणे उडास करतांव आनी व जिवितासो उंडो आनी सोडण्याचे काज तुका समर्पितांव तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन बसतांव आनी जेजूचे कुवडेन रेगा सेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्रात्म्यार एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव सर्वेस्पराक त्या प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पयस सभेचो उगडास काड फ्रांसीस आमच्या बगेन बापा पीट पॉल आमच्या गोळी बापा सगळे याजकी वर्ग बराबर तिका प्रिती मगान वाडय पुन्हा जीवनपणाचो भरोसो दवरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टगत मेल्या समेस्त हांव तुज्या परचळीत मुखामळ पळोवंक पावो कर आमा समेस्त संजय हिदाय कर म्हण आमी मागता ह्या भुरग्यांचे तुजे काकुतीचे आनी मोळेची दिश्ट घाल भुरग्यांक तुज्या वर्त्या समनेन सांबाळ बरी भलायकी तांकां दी तांच्या जिवनांत बोवा परबाय तरान तांच्या जिवेची हांव जाय जाल्यार वर्तेपणाची वाट तांकां मुखार सोन वर ओंकार मरे देवाचे मये संगती मगे दनू तणें तुका मनवाल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर असेच संभ्रांसीस संभात बियो समांतनी सम ग्लारा बराबर सश्टाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या सांगता तुजे मयमगा आमकां पावक जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवी त्या जेजू वरवी त्या जेजू संगाता त्या जेजू तय पवित्रात्म्याच्या एक पोनान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन
आमच्या सुडवंजळच्या आज्ञा मनान धरून ताने शिकयलेले प्रार्थन देर घेऊन गावूया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पोवेसा तुझे राम काये तुझी कुशी स्वर्ग जाता तुशी संसारांचा आमचो दीस पडतो आमची पाकां भोग आनी आमकां ताळणे पोड देव नाका पण वायटांतले आमकां सर्वेस परासो वायटांतली आमकां निवा दया करूया. जिवेता सवस काय आमकां दी सर्गींचे बाग आणि आमच्या सोडोंदरा जेजो क्रिस्ताचे येणे बरोशा त्यक्तलांक आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सो पातकांतली सुटय आणि सो आकांतांतली वाटय. कित्याक क्रूस वरती पोत्वी आणि महिमा तुची सस्ताच्या सस्ता. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदूता मुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पळोवन तुज्या पवी सभेच्या बावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुश परमंतिका शांती देणे एकवटान सांबाळ. तुजे येताने राजवड सलयताय सस्नाच्या सस्नांग. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसो. जय सोवे आसो. एकामेकाक शांती देव्यात. देवाचे शेळीये संसाराचे पाकारतेले आमची काकोत. देवाचे शेळीये संसाराचे पाकारतेले आमची काकुत. देवाचे शेळीये संसाराचे पाप काढतेले आमका शांती. पळे आतो जावं आसा पुन्हा जिवंत जेजू ख्रिस्त. आपोसलां दिश्टी पडून शांती तुमकां म्हणलो तोच सुसोमी जेजू आमकां शांती दिता आनी ताच्या जेवणाक आपयता. ताच्या जेवणाक आपयलेली आमी हर एक आतां सुभागी. ख्रिस्त सुमुक्तो कसो तो अडापसो विसरूंक कोणाक जाय तो मीत मेनासलो. ख्रिस्त सुमुक्तो कोणे ताबून तुसा पोयान मोक्ताने केलो. मोगासो संस्कार ताने मोगाना कांदिलो. ख्रिस्त सुमुक्तो ख्रिस्त सुमुक्तो
कसो तो आटापसो विसरून कोणाक सायतो मीत मेनास बोलो रिस्ता सोमो तो सोमी कितलो उदार काकुळतीचे पांडर सर्वांग दिता आदार बोगसूंक सदांताया रक्ताच्यो सरी वारयलो ताणें कोर्सा आमचे पासून दिसात मागता तो सरकार क्रिस्तासो मोक्तो क्रिस्तासो मोक्तो कसो तो आटापचो विसो कोणा सायतो मीत मेनासतलो क्रिस्तासो मोक्तो पसरताचे तया दुस्यांचो मात हुस्को हांकारताचे तया कितलो बोलो घालतो अवयसो मोग पोर्यांतलोचे घालसो मोगतो खंयसर कोणे येदोळ एका नासतो मोगतो क्रिस्तासो मोगतो क्रिस्तासो मोगतो कसो तो आटापसो विसरून कोणाक सायतो मीत मेनासतलो क्रिस्तासो मोगतो कोणे पावन कुर्सा पोर्यान मोग ताणे केलो मोगासो संस्कार ताणे मोगान आमकां दिलो क्रिस्तासो मोगतो कोणे सांडल्या रीत काव सांडी सोना कोणे पोटयल्या तो पोटो सोना ताचेर बरवोस्या आमी दुस्मान नाडताना ताचे संगीची सस्ताच्या सस्ता क्रिस्तासो मोगतो कसो तो आटापसो पोर्यान मोग ताणे केलो मोगासो संस्कार ताणे मोगान आमकां दिलो क्रिस्तासो मोगतो प्रितीच्या बापा आमचे काळजाये घडये संतोशान उमाळटा कित्या न्हयस तुवें आमची पातकां बोगसून आमकां तुजी भुरगीं केलीं आनी तुज्या शांतीन भरलीं पूण जेजून परगट केल्लें वडांतलें वड बाग समाधान तुवें आमकां दिवन ह्या सर्गींच्या जेवणान आमकां सगळ्यां भोगूंक दिलाय ताका पळय नासतना भावार्थान आमी ताचेर विस्वास दवरलो ताच्या हातां पांयांच्या गायांनी बोट घालिनासतना आनी ताच्या कडवळांतल्या गायांत हात घालिनासतना आमचे खातीर मेल्ल्या आनी पुन्हा जिवान सरल्या आमच्या सोडोवंदाक आमी घेतला म्हूण आमी वळखता एकाच भावार्थान तेच जेजू घेतिल्ल्या आमी समेस्तांक पुर्विल्ल्या भावार्थ्या बरी एका काळजाचे आनी एका मनाचे कर म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी सर्वेस्प तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो तकले भगवान देवाच्या प्रत्येक आशीर्वादा खातीर मागया आमचो मोगाळ बापान आपल्या एकल्या सपुताच्या पुन्हा जिवंतपणा वरवी तुमकां सोडून दिली आनी आपलीं भुरगीं केलीं आपलो आशिर्वाद तुमकां दिवन तो तुमचीं काळजां संतोशान भरून जेजून जोडलेले सोडवणे वरवीं बापान तुमकां पदकांतली सुटका दिली ताच्या उदारपणाच्या देण्यान आमार जिवेताची दायज तुमकां मेळूं बाबाता वरवीं जेजू बराबर पवित्र स्नानांत तुमी पुन्हा जिवान जाल्यांत आतां तुमचें जिवीत सारकें नवें आनी पवीत जावन जेजू बराबर सर्गाच्या ससनाक तुमी पावो
आणि सो पुद्यो देवासो पापासो आणि पुताचो आणि पवित्रात्म्याचो आशीर्वाद तुमच्या देवन येऊन पोसून याद ख्रिस्ताच्या शांतीने मोगान तुमकां धाडटा. हालेलुया हालेलुया. देवाचे व्हड उपकार. हालेलुया हालेलुया. E povita tmya rastara hake korpechi bandara barhi kalsa tuchi srasna ekaramka tuchi stempla Come.
दिस आमच्या दुस्मानां दिसो कासार आमच्या दिसां सलच्या कामी वाईटाकन पार तुमो कारवन वस आमची वाट तुवे साईबा आमका दिवची ओळख बापाची पुताची आणि तुची पवित्रत्व्याची ओळख सांसे त्रिंगाकीची आनंद सरगा देवा बापा दाच्या जीवन भगवान कृष्णाचे कृपेन निवारंक आमच्या देवा आमच्या दुस्मरणातले बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन.